संवसारांत आमी लाखांनी आनी क्रुटांनी देवाची भुरगीं कशी आसा रचून देवान धाडल्यात. पूण सगळींच आमी भाग्यवंत न्हय म्हणजे आमकां भाग्यवंत म्हणनात. म्हणलेलें जाल्यार बरें जावपाचें. आनी केन्ना आमकां दुसरी भाग्यवंत म्हणपाची जशें आमी भाग्यवंत आंतोनीक न्हयच आंतोन म्हणटा पूण भाग्यवंत आंतोन म्हणटा. जुजेक न्हय जुजे म्हणटा भाग्यवंत जुजे म्हणटा. मादर तेरेजाक फकत मादर तेरेजा म्हणना पूण भाग्यवंत मादर तेरेजा म्हणटा. कित्याक ती भाग्यवंतपणान जियेली आनी हे भाग्यवंतपण जियोंक सगल्यांक आमकां आपणें केल्लें आसा देवान. काय बरें जावपाचें सगल्यांकूच आमकां भाग्यवंत म्हटलेलीं जाल्यार आमचे सरभोंवती आसलेल्यांनी. एफेसकारांक बरयल्ले चिठींत भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटा, संवसार रोजचे आदीं देवान आमकां भाग्यवंत जावंक वेंचून काडल्यात आपल्या पुताय जेजू सवे. ताचे मुखार खोत नासलेली मोगाची आनी पातका वेळ जियोंक देवान आमकां रचल्यात. आनी हेच देव आमचे सवे रावता सगल्या मनशां सवे. थोड्याच वेंचून काडलेल्या सवे न्हय पूण आमचे मुखार सर्गीच्या वैभवाक पावल्ले भाग्यवंत आनी तातूंत भाग्यवंत आंतून हांणी देवाचें उतर न्हयच आयकलें पूण आपल्या जिवितान तें जियोंक आनी वेव्हारान घालूंक तांणी प्रयत्न केलो. हाकाच लागून ते भाग्यवंत जाले. तांचें जिवीत देवाक मानता तसलें जालें, पवित्र जालें. आनी हाका लागून तांच्या जिवितांत पातकाचो सोयेक जावंक तांकां गरज पडली ना. ताळण्यो आयल्यो ताळण्याचेर सोयत वेलें. संवसाराचे कशी न्हय पूण सर्गीची भुरगीं कशी जियोंक तांचे प्रयत्न जाले. कित्याक स्वर्गार वचपाची वाट जी जेजून दाखयला आमकां ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक भाग्यवंत करता ती वाट जी पळय जेजून दाखयला ती वाट ते चल्ले आनी देखून ते भाग्यवंत जाले. आनी भाग्यवंत जाले देखून कुरपेन बोल्लेले जाले आनी कुरपेन बोल्लेले जाले देखून देवाच्या आसण्यान बोल्लेले जाले. जशी सायबीण माय बोडो गाब्रिएल येवन तिका म्हणटा, नोमान मरी एक कुरपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सवे आसा. कित्याक तूं कुरपेन बोल्लेली, तुजे सवे पातोक ना, तूं सदांच देवाची खुशी करताय देखून देव तुजे सवे आसा. आनी तिका आमी आमचे खातीर विनवणी करूंक मागता आनी ती आमचे पासत मागता आनी तिचे विनवणेन मागता तितलें देव आमकां दिता. कित्याक ती देवाक लागीं ह्या संवसारांत आसतना आनी आतां स्वर्गार. तसोच भाग्यवंत आंतून ताचे लागीं आमी मागत जाल्यार आमकां जाय ती आमच्या जिवितांत मिलाग्री घडटात. तो दिता म्हण न्हय, पदवी ताची न्हय, दिता तो देव पूण ताचे वरवीं तो मागता देखून कित्याक ताचें जिवीत देवाक मानलेलें जालें. ताणें संवसारांत आसतना सदांच देवाक जाय तें केलें आनी देखून आतां स्वर्गार देव ताका जाय तें करता. संवसारांत आसतना पासून देव ताका जाय तसो म्हणजे बरें तें, वायट न्हय. देव केन्नाच वायट करिना ना म्हूण भाग्यवंत केन्नाच वायट करिना. जितलें बरें भाग्यवंतान मागलें देवा लागीं ताका देवान फावो केलें. भाग्यवंत आंतोनीक आमी म्हणटा 13 मिलाग्री ताणें केल्यात. त्यो घडये बरयल्ल्यो आमकां मेळटात पूण ताजेवन जायत्यो केल्यो आसलेल्यो. कितलें बरेंपण ताणें ह्या संवसारांत केलें आसलेलें आनी आतां सदांच तो करता. देखून आमी इतलीं जाणां हांगासर आयल्यां इतली व्हड भोक्ती आमकां ताची. कित्याक तो भाग्यवंत? कित्याक ताणें सदांच जेजूक जाय तें केलें, देवाक जाय तें केलें. पवित्र आत्म्याचे सुचणेन आनी मार्गदर्शनान तो चल्लो. वायट तें केन्नाच ताणें करूंक ना. आयच्या शुभ वर्तमानांत तोच जेजू जो भाग्यवंतपणाचो रस्तो आमकां चलूंक आपयता तो म्हणटा पवित्र जायात, पोरदुवार करिनाकात, वायट चिंती नाकात, वायट करण्यो करिनाकात, देवाक मानना तसलें जिवीत जियेनाकात, पवित्रपणान जियात. आनी जेन्ना आमी पवित्रपणान जियेता तेन्ना आमच्या जिवितान देव येवन वस्ती करतलो. कित्याक ही बीन जेजूची भासावणी जी आमकां जोवाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा, जेन्ना तुमी म्हज्या बापाचो मोग करतल्यात
म्हज्यो आज्ञा पाळटल्यात म्हणजे हांव सांगता त्या प्रमाणे तुमचें जिवीत चलतल्यात तेन्ना म्हजो बाप तुमचो मोग करतलो आनी आमी येवन तुमचे सगळे वस्ती करतले हांव. We will come and reside in you, with you. We will make our home with you. म्हणजे देव आमचे भितर येवंक सोदता, रावंक सोदता. जसो तो भाग्यवंता मध्ये आसलो, जसो सायबिणीच्या जिवितांत आसलो, जसो भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आसलो, सगळ्या भाग्यवंतांच्या जिवितांत आसलो. एकूच गरजेचें ताका आमच्या जिवितांत घेवंक, ताचे आसणे जोडूंक आनी ताचे पदवेन बोललेले जावंक जसो भाग्यवंत आंतोन. आनी तें म्हटल्यार ताच्यो आज्ञा पाळप. Live our life according to his guidance, his direction. ताच्या मार्गदर्शनान तो आमकां दाखयता त्या वाटेन आमी चलप. हें की गरजेचें. भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आमकां तेंच दिश्टी पडटा. मोगान बोल्लोलो भाग्यवंत उदेक करून दुबळ्यांचो, गरिबांचो, गरजेक सांपडलेल्यांचो मोग ताच्या काळजांत आसलो. जियेतालो तो तांचे मदें, तांच्या सांगाता. तांकां जाता तितलो आपलो आदार दिवंक, अदीक करून दुबळ्या सवे ताचो काळीज ओडटालें. तो पाद्री जावन पासून ताचें एक खेरीत कारण म्हटल्यार गरिबांचो मोग करूंक. भावार्थाचो मनीस, धीर भावार्थ ताका देवाचेर आसलो. देवाचें बरेपण ताणें आपल्या जिवितांत अनुभवलें आनी तें दुसऱ्यांक परगटूंक देवान आपणाक दिल्ली ही जीभ वापरून, आपले गिन्यान वापरून वेता थंयसर देवाचें उतर भावार्थ तो परगटतालो. पूण परगटचे आदीं हो भावार्थ तो आपल्या जिवितांत जियेल्लो. कित्याक तुजे लागीं ना तें तुज्यान दुसऱ्याक दिवंक जायना. तो तर देवाचें उतर सुडसुडायेन आनी सगल्यांक मानता त्या प्रमाणे आनी दुसऱ्याचें जिवीत बदलता त्या प्रमाणे परगटतालो जाल्यार तें पयलें ताच्या जिवितांत आसलें. तें ताच्या जिवितांत तो जियेतालो. He was proclaiming and preaching the faith and the good news out of his conviction. He had a conviction. He was a believer. तो भावार्थान जियेल्लो मनीस आनी तिसरे सुवातेर तो बरवंशाचो मनीस. तो जाणा आसलो आपूण जें कितें बरें करता तें देव पळयता आनी ताचो इनाम देव आपणाक दितलो म्हूण. सदांच आशेतालो बरें तें करूंक, सदांच आशेतालो मोगान जिवंक, सदांच आशेतालो आपल्या जिवितांतल्यान भावार्थाची परगटणी दुसऱ्यांक करूंक. आयज तर आमी भाग्यवंत आंतोनीक मान दिता. ताची विनवणी सोदूंक तर आमी हांगासर आयल्या. तो देवा मुखार पदवेदार, ताका मिलाग्री विस्मितां करपाची पदवी आसा म्हूण तर आमी वळखून घेता. जाल्यार आमकांच उगडास करूया, हें आमचें सगळें घडूं येता. वी ऑल आर कॉल्ड टू बी सेंट्स. कोणे तरी म्हटला द ग्रेटेस्ट मिस्टेक अ मॅन कॅन कमीट इज नॉट टू बिकम अ सेंट. खंयच्या एका मनशान एक व्हडांतली व्हडली चूक संवसाराच्या पळयणा वेळार करूं येता ती म्हणल्यार भाग्यवंत ना जावप. which means all of us are invited to become saints. सगळ्यांकच आमकां देवान रोचल्यात आनी विचून काडल्यात आमी भाग्यवंत जावंक. आनी हे भाग्यवंतपणाची वाट आमकां भाग्यवंत आंतून सगळे भाग्यवंत सायबी माय आनी अदीक जेजू दाखयता. जेजू चल्ला पळय ती वाट, ती जावन आसा भाग्यवंतपणाची वाट. जो कोण ती वाट जेजूचें आयकून ताच्यो आज्ञा पाळून जियेता तो दुबावेरेंत भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यान चलता. सगळे भाग्यवंत इन्क्लुडींग आमचो भाग्यवंत आंतून त्या वाटेन चल्लो देखून तो इतलो पवित्र, इतलो भाग्यवंत, इतलो देवाच्या आसण्यान बोल्लोलो आनी देवा मुखार विनवणी करून मागता तितलें ताका मेळटलो भाग्यवंत जावंक पावलो. तर आयज ताचेच विनवणेन मागुया. जी वाट तो चल्लो, जी वाट जेजून चलूंक आमकां आपयला ती भाग्यवंतपणाची वाट आमी चलूंक. म्हाका दिसता आयज सगल्या परस अदीक भाग्यवंत आंतोनीक आमचे कडल्यान मानतले ते म्हटल्यार आमी जेजूच्या पावलांनी ताचे भाशेन चल्लीं जाल्यार पूर्ण मोगान, नीज मोगान, खऱ्या भावार्थान, भावार्थाचे साक्षी दुसऱ्यांक जावन आनी बरवंशा सासणाच्या जिविताचो बरवंसो काळजान धरून देवाचेर पातयेवन जियेल्लीं आमी जालीं जाल्यार आयचें आमचें हें समर्पण भाग्यवंत आंतोनीक भरपूर मानतलें आनी तो आमकां ह्या फुडें एक बरो आस्कारी
आनी आदार दितलो जावंक पावतलो. ही वील बिकम आवर फ्रेंड, नॉट जस्ट अ सेंट बट ही वील बिकम आवर फ्रेंड. कित्याक जो देवाचो फ्रेंड, जो कोण जेजूचो इश्ट, तो दुबावेरेत ताचोय इश्ट. If we become friend of Jesus, we will certainly become the friends of Saint Anthony as well. आणि तो आमचो इश्ट कसो जालो जाल्यार आमच्यो गरजो दुबावेरे देवा मुखार दवरतलो, आमचे खातीर देवा मुखार विनवणी करतलो, जाची आमकां ह्या संवसारांत आसतना जायती गरज. तूं एकूच मागुया भाग्यवंताच्या विनवणेन. बाबा, ज्या रस्त्यान भाग्यवंत आंतून चल्लो त्याच भावार्थाच्या, मोगाच्या, बोरवंशाच्या रस्त्यान आमकांय चलोवन व्हर, आमकांय ताचे भाशेन ह्याच संवसारांत आसतना भाग्यवंत कर, कुरपेन भरलेली कर, खोता विण कर, आनी तुजे मुखार तुका मानता तसली हांगासर आनी सासणाच्या जिविताक कर. हें जावन दी आमचें मागणें, हो जावन दी आमचो हावेस, आनी हे दिशेन जावन दी आमच्या जिविताची चाल.